विद्वान योगेश केणी कारकळ हांका चप्पाळ मारून हार्दिक स्वागत करता असायची ತಂಗಲೊಟ್ಟು ತಂಗಲ್ ಬಾಯಲ अर्चना किणी आयलीची हन्नी भजने कार्यक्रम असायची आणि हन्नी तबला मारता असताना हन्नी तबला वादकी जावन असायची तांकां आमी हार्दिक स्वागत करता असायची हन्नी वृत्तींतू शिक्षक जावन असायची सरकारी ಹಿರಿಯ ಪ್ರಾಥಮಿಕ ಶಾಲೆ ಪಲಾಯಿ ಬಾಕ್ಯಾರು ಹಂಗ ತೆಳ್ಳಾರಂತೂ ತನ್ನಿ करता ತಂಗಲೆ ಶಿಕ್ಷಣ PUC TCH आणि D.Ed घेवन असायची हन्नी संगीतांतू हिंदुस्थानी शास्त्रीय संगीतांतू विद्वत केलेले असा मंगळूर आकाशवाणी त्यांनी मस्त कार्यक्रम केला दासरपद भावगीते लघुसंगीत भाषण कार्यक्रम हन्नी प्राय येदोलता मस्त केला आणि स्ट्रेस मॅनेजमेंट आहे त्यांनी म्हणाली मानसिक जावन ಒತ್ತಡ असणारी संगीत ऐकून त्या दूर करची कशी मिळाली तो ह्यांनी क्लास केलेला असं ಕಾರ್ಕಳ ವೆಂಕಟರಮಣ ದೇವಸ್ಥಾನ ಸನ್ನಿಧಿಂತು 12 ಗಂಟೆची निरंतर सेव केलेलं सर 2007 अंतू आणि निरंतर 8 घंटेचे भजन केलेले आणि 2001 अंतू 2021 अंत केलेलं सर ऑनलाईन यांनी भजने क्लास करताची हंगेरे कर्नाटक केरळ मुंबई गोवा हैदराबाद दೆಹಲಿ हरिद्वार दूर दूर गावांतू ऑनलाईन यांनी क्लास करता असायची म्हाका हन्नी तरबेत केलेले एक शिष्य बळग आसा तें एक्या टायमारी सप्ता टायमारी आयल्यारी म्हाका आयकुचें बारी खुशी हन्नी मस्त भक्तिगीते कंपोजनी केलेलें आसा आजी तांणी तुमकां भक्तिगीते शिकोवच्याक आयलीची योगेश केणी विद्वान योगेश केणी कारकळ हांकां हार्दिक स्वागत सगळ्यांक नमस्कार नमस्कार कशें येवका देवाक नमस्कार घाला अम्मालेने अन्नाल हुಡುಗಾಸ್ಕಡ पुरा ಹೇಳಲೆ ಮಲ್ಗಡಲ್ಲಿ ಹುಡುಗಾಸ್ಕಡ ನಿಮಗೆ ಗುರುಲ್ ಹುಡುಗಾಸ್ಕಡ ಕಡಿಬಾ गणपतीला ಹುಡುಗಾಸ್ಕಡ सो आता एक गणपती श्लोक सांगता ताजे वटे गुरुल श्लोक सांगता मागीर नेर जावन एक भक्तिगीते वता वक्रतुंड महाकाय कोटि सूर्य समप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरः गुरु साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः इतलांची सांगो दिता हाफ हाफ कळवा वक्रतुंड महाकाय कोटि सूर्य समप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरः गुरु साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः सिंगल बीट्स असता जस्ट तुम्ही आता ऑब्जर्व कर का हांव सांगितलं का तबलाने ताळ कशी वाजिताची म्हणून कळलं जस्ट ऑब्जर्व केला प्रमाणे ताळ घालची नाका
दामोदरा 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 पांच स्टेप येता कळलं वापस रिपीट करता दामोदरा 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 योरे योरे दामोदरा योरे योरे दामोदरा योरे योरे दामोदरा योरे योरे दामोदरा माझा कुळाव्याचा देव माझा कुळाव्याचा देव माझा कुळाव्याचा देव माझा कुळाव्याचा देव योरे योरे दामोदरा योरे योरे दामोदरा योरे योरे दामोदरा बुरगे पण गेले म्हातार पडायले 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 तुझे नाव ना सोडले दामोदरा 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 योरे योरे दामोदरा योरे योरे दामोदरा योरे योरे दामोदरा माझा कुळाव्याचा देव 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 योरे योरे दामोदरा योरे योरे दामोदरा योरे योरे दामोदरा अशी तुझे गुण गाता सोमरा अशी तुझे गुण गाता सोमरा अशी तुझे गुण गाता दामोदरा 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 अशी तुझे गुण गाता सोमरा नाका पैस करो रे या गोपाळा नाका पैस करो रे या गोपाळा योरे योरे दामोदरा योरे योरे दामोदरा योरे योरे दामोदरा माझा कुळाव्याचा देव माझा कुळाव्याचा देव माझा कुळाव्याचा देव माझा कुळाव्याचा देव योरे योरे दामोदरा योरे योरे दामोदरा योरे योरे दामोदरा हे मेगेल पिक्चरस सी शार्परस आता ह्या तुमच्या पिक्चर कन्वर्ट करता तुम्ही पिक्चर कंची करतस की जी शार्प म्हणतात ती ब्लॅक 4 पिच अंतू ब्लॅक 1 to 5 येता वाईट अंतू 1 to 7 येता ಅದು ಬ್ಲ್ಯಾಕ್ 4 म्हळ्यार जी शार्प म्हणत येता म्युझिकान त्या पिक्चरीक येता हांव आतां कळवा जस्ट आला मस्त इजी आसता तुमकां आतां हांव सांगता टफ दिसता बरो बट व्हेरी व्हेरी इजी ताळ बरें मस्त इजी आसा एक एक सिंगल बीट मारले जाल्यार ओके रेडी रेडी आलाप कशें येता म्हणून
दामोदरा सांगा. म्हाका आयकपणा मस्त ओपन वॉयस ओपन वॉयस म्हणटात कळ्ळें. आमी कशी उलयताची अनेकल्या लागीं बिंदास अनेक वर्ड ताका बिंदास सांगा. कसं हेजिटेशन ना चिके स्ट्रेट बैसा आरामेर सांगा. ओके. दामोदरा ओपास दामोदरा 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 दामोदरा. कितले स्टेप झाला? 5 सांगया वापस. दामोदरा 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 दामोदरा. तुम्ही एक बार सांगता वे. हां रेडी. हांव सांगा ना. रेडी 1 2 स्टार्ट. हां व्हेरी गुड. गुड. हां आणि 2 स्टेप. योरे योरे दामोदरा योरे योरे दामोदरा माझा कुळाव्याच्या देवा माझा कुळाव्याच्या देवा माझा कुळाव्याच्या देवा माझा कुळाव्याच्या देवा योरे योरे दामोदरा योरे योरे दामोदरा योरे योरे दामोदरा 1 2 3 स्टार्ट. योरे योरे दामोदरा योरे योरे दामोदरा योरे योरे दामोदरा माझा कुळाव्याचा देवा माझा माझा कुळाव्याचा देवा माझा कुळाव्याचा देवा योरे योरे दामोदरा योरे योरे दामोदरा योरे योरे दामोदरा. दामोदर म्हण कोण? देव हय कुलदेवता देव गोंयांत जांबोलीन तस गोतस न्हू. भुरगेपण गेल्ले मांतारपण आयले भुरगेपण गेल्ले मांतारपण आयले तुझे नाव ना सोडले दामोदरा नाव ना सोडले नाव ना सोडले तुझे नाव ना सोडले दामोदरा. करेक्ट असं. तुझे नाव ना सोडले दामोदरा
तुझे नाव ना सोडले दामोदरा तुझे नाव ना सोडले दामोदरा रेडी योरे दामोदरा योरे दामोदरा योरे दामोदरा माझा कुळाव्याचा देवा माझा कुळाव्याचा देवा योरे दामोदरा योरे दामोदरा योरे दामोदरा 1 2 3 स्टार्ट अशी तुझे गुण गाता हाव सोमारा हाव सोमारा अशी तुझे गुण गाता हाव सोमारा हाव सोमारा अशी तुझे गुण गाता हाव सोमारा नका पैस करू रे ह्या गोपाळा करू रे नाका पैस करू रे ह्या गोपाळा रेडी योरे दामोदरा योरे दामोदरा योरे दामोदरा माझा कुळाव्याचा देवा माझा कुळाव्याचा देवा माझा कुळाव्याचा देवा योरे दामोदरा योरे दामोदरा योरे दामोदरा कितल्यांची किती नाव आहे नाका पोईस करू रे पोईस म्हणा दूर करू नका म्हणून पोईस ही गोंयची भाषा गोंयची कोंकणी वेदव्यासाल पद्य ह्या पद्य सी शार्पर आसा सी शार्प म्हणा ब्लॅक वन टू बी नोटेड सी शार्प नोट करून घेऊ का रेडी 1 2 स्टार्ट वेदमूर्ती ज्ञानमूर्ती वेद व्यास बदरी वाद नारायण वेद व्यास बदरी वाद नारायण
का खई घेऊ का आ आ शिष्ट जन आ शिष्ट जन आ आ आ आ शिष्ट जन 1 2 3 स्टार्ट शिष्ट जन परित्राण विष्णु वामना परफेक्ट होगा परफेक्ट अशी करची बा तेच करूया बा या सुलभ देतो पळया आ आ आ आ आ ओके बा नको तेजी पूर्वा सुरुवातीची पूर्वा 1 2 3 स्टार्ट श्रेष्ठ जन ह्या कोच्ची अनंत भट मामान बरेल पद्य मनुजा नित्य तो देवालागी मा गमनस तंतो भूप तवळचे योरे योरे तोडी अनेक भैरागी भैरव रेडी ह्या भूप भूप चिक्की मिक्स तवड ना मस्ट मेन राग भूप 1 2 3 झाला 1 2 3 1 2 ताळ झाला 1 2 3 लागी ताळच ना 2 3 1 2 3 1 2 3 रेडी मनुजा कशी गळ शालो का मनुजा आ मनुजा नित्य तो देवालागी माग देवालागी माग मनुजा नित्य तो देवालागी माग मनुजा
नित्य तो देवा लागी माग अनुदिन हरि गुरु अनुदिन हरि गुरु चरणानुराग अनुदिन हरि गुरु चरणानुराग नित्य तो देवा लागी माग नित्य तो देवा लागी माग मनोजा मनोजा नित्य तो देवा लागी माग ह्या एक पोर्शन मात्र अति इंपॉर्टंट मनोजा भवसागरो हो किती लो अपारो किती लो अपारो भवसागरो हो किती लो अपारो देवो विना अनिना आधारो गोरो दाखयता आमका मोक्षाचे द्वारो गोरो दाखयता आमका मोक्षाचे द्वारो गोरो दाखयता हरि गुरु कृपेन सुंटता संसारो हरि गुरु कृपेन सुंटता संसारो नित्य तो देवा लागी माग कशी कितले पुरो करी मानवा तो गुरु गुण गायन ऐकपणा करी मानवा तो गुरु गुण गायन गुरु कृपेन मिळता भक्ति रसायन गुरु चरणाचे रे लाई सदा मन हरि पद मिळ्या रे धन्य हे जीवन धन्य हे जीवन धन्य हे जीवन नित्य तो देवा लागी माग मनोजा नित्य तो देवा लागी माग लास्ट पेरा भाग्यान मिळचे हे मानव जीवन राग क्लेशमय संसाराचे जन संत अनंतो करी हे चिंतन ऐकपणा मोगोदावरी गुरु चरणारी अनुदिन
ಮೋಗುದವರಿ ಗುರು ಚರಣಾರಿ ಅನುದಿನ ರೆಡಿ ನಿತ್ಯ ತೋ ದೇವಲಗಿ ಮಾಗ ಮನೋಜಾ ನಿತ್ಯ ತೋ ದೇವಲಗಿ ಮಾಗ ಅನುದಿನ ಹರಿ ಗುರು ಚರಣಾನುರಾಗ ಅನುದಿನ ಹರಿ ಗುರು ಚರಣಾನುರಾಗ ನಿತ್ಯ ತೋ ದೇವಲಗಿ ಮನೋಜಾ ನಿತ್ಯ ತೋ ದೇವಲಗಿ ಭವಸಾಗರೋ ಹೋ ತಿಥಿಲೋ ಅಪಾರೋ ಭವಸಾಗರೋ ಹೋ ತಿಥಿಲೋ ಅಪಾರೋ ದೇವೋ ವಿನಾ ಅನಿನಾ ಆಧಾರೋ ದೇವೋ ವಿನಾ ಅನಿನಾ ಆಧಾರೋ ಗುರು ದಗೈತಾ ಅಮ್ಕಾ ಮೋಕ್ಷಾಚ ದ್ವಾರೋ ಗುರು ದಗೈತಾ ಅಮ್ಕಾ ಮೋಕ್ಷಾಚ ದ್ವಾರೋ ಹರಿ ಗುರು ಕೃಪೇನ ಸುಂಟತಾ ಸಂಸಾರೋ ಹರಿ ಗುರು ಕೃಪೇನ ಸುಂಟತಾ ಸಂಸಾರೋ ನಿತ್ಯ ತೋ ದೇವಲಗಿ ಮನೋಜಾ ನಿತ್ಯ ತೋ ದೇವಲಗಿ स्माइल देऊ का स्माइल करे मानवा तो गुरु गुण गायन करे मानव करे मानवा तो गुरु गुण गायन करे मानव गुरु कृपे न मिलता भक्ति रसायन गुरु कृपे न मिलता भक्ति रसायन गुरु चरणा चेरी लाय दामन गुरु चरणा चेरी लाय सदा हरि पद मिल्यारे धन्य है जीवन हरि पद मिल्यारे धन्य है जीवन नित्य तो देवलगी मनोजा नित्य तो देवलगी ज्ञान मिलते हैं मानव जीवन ज्ञान मिलते हैं मानव जीवन राग क्लेशमय संसाराचे जन राग क्लेशमय संसाराचे जन संत आनंदो करे है चिंतन संत आनंदो करे है चिंतन मोगुदवरी गुरु चरणारि अनुदिन मोगुदवरी गुरु चरणारि अनुदिन नित्य तो देवलगी मनोजा नित्य तो
येतो देवा लागे माग. खालच्या वक्रतुंड आणि गुरुब्रह्मा सांग उडगा असंच की रेडी. वक्रतुंड महाकाय अशी बसता. कोटि सूर्य समप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा. गुरुर्ब्रह्मा ऐकणा रेडी. गुरु साक्षात् परब्रह्मा तस्मै श्री गुरवे नमः. ते काची 3 ಪದ್ಯ ಮಾಗಿ ಬಚ್ಚಾ ಅದು ಇಟ್ಟಿಗೆ ಮೇಲೆ ನಿಂತ ನಮ್ಮ ಮನೆಗೆ ಅಸ್ವ ಕಡತೆ. ಇಟ್ಟಿಗೆ ಮೇಲೆ ನಿಂತ ನಮ್ಮ ವಿಠಲ ತಾನು ಪುಟ್ಟ ಪಾದ ಊರಿದಾನು ದಿಟ್ಟ ತಾನು. ಇಟ್ಟಿಗೆ ಮೇಲೆ ನಿಂತ ನಮ್ಮ ವಿಠಲ ತಾನು ಪುಟ್ಟ ಪಾದ ಊರಿದಾನು ದಿಟ್ಟ ತಾನು. ಪುಟ್ಟ ಪಾದ ಓರಿತಾನು ಗಟ್ಟಿಯಾಗಿ ನಿಮ್ದ ನಮ್ಮ. ಪುಟ್ಟ ಪಾದ ಓರಿದಾನು ಗಟ್ಟಿಯಾಗಿ ನಿಮ್ದ ನಮ್ಮ. ಟೊಂಗದ ಮೇಲೆ ಕೈಯ ನಿಟ್ಟು ಟೊಂಗದ ಮೇಲೆ ಕೈಯ ನಿಟ್ಟು ಭಕ್ತರು ಬರುವುದ ನೋಡುವ ನಮ್ಮ. ಇಟ್ಟಿಗೆ ಮೇಲೆ ನಿಮ್ದ ನಮ್ಮ ವಿಠಲ ತಾನು ಪುಟ್ಟ ಪಾದ ಬೋರಿದಾನೋ ದಿಟ್ಟ दानो. विठ्ठल विठ्ठल कशी इट्टिगे वयर रब्बील गोतसो तुमकां. पंढरापुरांत पुंडरीक म्हूण एकलो आशिल्लो. कोण? पुंडलीक. पुंडलीक वय तो भारी देवाल भक्त. हंगे एकलो आवडणे भारी देवाल भक्त जावन आशिल्लो. तागेल भक्ती पळोवन आनीके देवा बस चड कोणा भक्ती करता म्हणून तो आनम्मा भक्ती करता आशिल्लो. काय कोणाक? अन्नाक आनी अम्माक. आमी मम्मी डॅडी म्हणटा ना, मम्मी डॅडी म्हणून नजा आनू अम्म म्हणका. अम्म म्हळ्यार भारी चंद वर्ड. अम्मा अम्मा मस्त चंद वर्ड तेंच आमी यूज करता घर कडेनी. मम्मी आनी डॅडी नाका कोणी सांगताले तें सोडका दाखोवन. अम्मा म्हळ्यार कितें चंद पळय. गाय पळय वस्रूक अम्मा म्हण आपयता. वस्रू गाय कशी आपयता? अम्माक अम्मा म्हण आपयता. तशी आम्ही वल्या तशी आपोका. कसं जात म्हळ्यार भयंकर आनमाल सेवा करता आशिल्लो काय तो. कोण? पुंडलीक. तागेर प्रीती पळोवन नारायणाक, नारायण म्हळ्यार कोण? वैकुंठपती नारायण ताका टेस्ट करुया म्हणून येत काय तो. हाका एक परीक्षा करुया हागेल प्रीती कशी आसा म्हणून पळय येत काय. खंयक पुंडलिकाल घर कडेन येता. भायर ताकून पुंडलीक आपयता. ए पुंडलिका हांव आयला रे, म्हाका पोटा बूक जाता खावच्या दी म्हणटा काय. जायता म्हणटा काय. हांव थोड्या वेळान येता. वो भितर वता. भितर गेलो मागीर येना मस्त वेळ जाल्यार. वो वापस आपयता. वापस येता काय तो. कोण? पुंडलीक भायर येता. तुका सांगिल्ला ना हांवें म्हगेलो अन्नाला आम्हाला सेव जाय न्ही मागीर येता म्हणून सांगला ना हांवें. तुका तितलो अर्जंट कसो न्हय म्हणून एक इट्टी काण उडयता काय. कसो उडयता? इट्टी म्हळ्यार कळ्ळें? ब्रिक ब्रिक कळ्ळें? काण उडयता काय. हाजेर राब हांव येता म्हणटा काय. वो भितर वापस येना. राखून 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 तो कसो जाता? विठ्ठळू नारायण कसो जाता? फात्तोर जाता. थंय वैकुंठांत लक्ष्मी कितले दीस जालो हो गेल्लो येनी परीक्षा करूं गेलो ना म्हणून ती वयत सकल हक्क आपण व्हरूंक. हांगा येताना हो फात्तोर जाला. हो तिका पुरा कळटा म्हणून ती वय कसो करता? कुर्टार हात दवरून ती वय वर फात्तोर जावन येता. विठ्ठलूय फात्तोर जाता, लक्ष्मी फात्तोर जाता. तितले वेळाक हो भायर येता. पुंडलीक भायर येताना कसो जाता? कसो जावन आसताची दोगय फात्तोर जावन आसताची. ताका मस्त दुख्ख जाता. यो देवा म्हगेल्या घर कडेन देवू येयलो, हांव देवाक नेग्लेक्ट केलो ना हांवें, देवाक हांवें करिना म्हणून ताका भारी बेजार जाता. म्हणटा देवाल्या पांयार पडता काय तो माती धडायत काय. धडान सांगता म्हाका म्हगेली चूक जाल्ली म्हणटा. ते दोळ भितरी तो कसो जाता? वापस प्रत्यक्ष जाता. काळोच
विठ्ठल रखुमाय प्रत्यक्ष जाऊन तू केलेलं काय चुकीना देवाला सेवे बशी आनामाला सेवा मस्त हाड देवाला सेवा जाऊ का जाल्यार घरकडे दोग जण देवस्थान कोण आन आनी अम्मा तांगेल सेवा केलेलं म्हाका भारी खुश जाली तुका मुखार सोन चांग जाता म्हणून सांगून दोगय तांगेले निज रूप माय जाता तांणी विठ्ठल आनी रुक्माई जावन राबताच आता तुम्ही पंढरापुरा गेलो थंय आसा दोग जण पळयलाय कोणी पंढरापुरांत तो चमकली कोण चमकलेची हां अदरवायज तुम्ही अंत पळयता खंयच्यार यूट्यूबार पळयत तशी दिसता एक पाटी पळया घरकडे वचून चंदेक भजनान जावन विठ्ठला रूप पळयता पळयाचे ओके रेडी इट्टिगे मेले निम्ता नम्म विठ्ठल तानो पोट्टपाद भोरिदानो दिट्ठ तानो पोट्टपाद भोरिदानो दिट्ठ तानो इट्टिगे मेले निम्ता नम्म विठ्ठल तानो सगळाची इट्टिगे मेले निम्ता नम्म विठ्ठल तानो पोट्टपाद भोरिदानो दिट्ठ तानो पोट्टपाद कोणी तोंड सोणाची पोट्टपाद भोरिदानो दिट्ठ तानो तुळसी